ल्हानशे शॉर्ट रिल्स तुमचे मुखार मोगा लागून. जें चेडूं तूं खरो मोग कोता न्हू जाल्यार तेका 6 पॉयंट आसात. सो हे पॉयंट आयकात. पयलो पॉयंट, जें चेडूं आपणा काळजा परस तुजो मोग कोता न्हू तें चेडूं सारकें. दुसरो पॉयंट, तुका लागून तें कितें करूं तयार आसता तें चेडूं बरें. तिसरो पॉयंट, तूं कितें वायट कोत्ता आनी कितें रोंग कोत्ता तें सांगता न्हू तें चेडूं तुजो सारको मोग कोत्ता. चवथो पॉयंट, तूं केन्ना वायट कोत्ता आनी तुका तूं टेंशनान आसता आपणान तेका वायट उलयल्यान आनी तें चेडूं तुका बक्षिता न्हू तें सारकें तुजो मोग कोत्ता. चवथो पॉयंट, जें चेडूं तूं सारको मोग कोत्ता काळजांचो तेज्यान 1 मिनट पासून रावपा जायना तुका उलयनासतना, तें चेडूं सारकें. सवो पॉयंट, जें चेडूं तूं सारको मोग कोत्ता आनी तें केन्ना तुका फोट मारना तें सारकें. रिल्स तुमकां लायक जाल्यार शेयर कराय आनी दुसऱ्यांक सांगाय. आनी हो व्हिडियो तुमकां लायक जालो जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगाय आनी हेच्या मुखार बरो व्हिडियो घेवन येवपा आनी सगळें शेयर कराय. आनी कोणें आमगे चॅनल सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार आत कराय.